मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. फोंडा तळे दुर्गाभाटांत सुण्याच्या हल्ल्यांत 19 म्हयन्याच्या भुरग्याक आयले मरण. भुरगे आवय बापायची नजर चुकोवन गेल्ले घरा भायर. सापडले सुण्याच्या तावडींत. राज्यांत रेल्वे ट्रॅकांचेर जावपी अपघातांनी पडला भर. उतोर्डा रेल्वेचो ट्रॅक क्रॉस करतना मारिया दुरादोक आयले आगताक मरण. फातोड्ड्या झारखंडाच्या दादल्यान नेण्टे चलयेचेर केलो रेप. ते भायर ताचे धाकटे भयणीचोय विनयभंग केल्ल्यान पुलिसांनी दुबाविताक केला अटक. फाटले 8 दीस जाले काणकोणच्या करमल घाटार मदींच रस्त्यार पडला ट्रक बंद. येरादारी करप्यांच्या जिवाक धोको. काणकोण पुलिसांची धांवपळ. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. फोंडा तळे दुर्गाभाटांत सुण्याच्या हल्ल्यांत 19 म्हयन्याच्या भुरग्याक मरण आयलें. ते माणकुले आवय बापायची नदर चुकोवन घरा भायर गेल्ल्यान सुण्याच्या तावडीत सापडले. पळयात पुराय बातमी. फोंड्या सुण्यांनी हल्लो करून एका माणकुल्याचो जीव गेलो. माणकुले घरांतल्यान एकलेच रस्त्यार भोंवताना CCTV फुटेजींतल्यान दिश्टी पडटा. ह्या भिरांकूळ घडणुकेन थळावे भियेल्यात. थळावे म्हणटात भिवपाची गरज आसा. सुण्यांक खातीर एक शेड बांदूंक जाय, थळाव्यांनी मागले. आमच्या शेजारीच म्हणजे ह्या घरान धाकटे भुरगे म्हणजे तो घरातलो मामा मास्तर सकाळी भायर सरलो. त्याचे बरोबर काही धाकटे 10 महिन्याचे भुरगे म्हणजे जवळ 1 वर्स 8-9 महिन्याचे भुरगे भायर सरले. म्हणजे कॅमेरांतल्यान दिसता ते. कॅमेरांतल्यान दिसतना हांगासर कितें खेळ्ळे आनी म्हणून अशें सकयल गेले. सकयल वयता थंयच ताका कुत्र्यांनी सामकें फोडून काडले ताका. हांगासर अशे कुत्रे जाल्या, भरपूर कुत्री जाल्या की ती वयता थंय आंगार मनशाचे येता. आनी चड खूब फाटी पळयलां कितें गाडयेर वयता गाडयेर जंप घेता. ताका लागून म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी उपाय काडपा जायो. आज तळ्यान सकाळी फुडें ल्हान भुरग्याचो जीव गेलो. एक भटकी कुत्री आहा तांच्यांनी ताचो जीव घेतलो. तर सरकाराक म्हाका विचारूं जाय हे जिवन जे आमी जगता ते अशे भटके कुत्र्याच्या तोंडान दिवपाचें काय म्हणून. आमी लग्न जाता तांकां भुरगीं जाता, तांकां भुरगीं 7 वर्सांनी जालां ना भुरगीं म्हणून. आनी आज हे भुरगे कुत्र्याच्या तोंडान गेले. आतां ताचो जीवूय गेलो. इन्सिडेंट घडलो. इन्सिडंट ते ल्हान खेळटाले खंय सकाळ फुडें थंय. ते कुत्रे आयले, कुत्र्यान ताका ओडून हांगा हाडले वयर आसतना. तर हे कुत्रे जे आसा आज सामके अटॅकर्स जाल्या. तशी एक दुसरी घटना न्ही. गोंयांत म्हाका कितलेशेच कडेन अशें जाल्लें आसा. हांगा सरकाराचो कांयच नियंत्रण ना. हांगाच फाटल्या फावटी एका बायलेचो जीव घेतलो गवेरेड्यान. आजूय गवेरेडे हांगा भोंवता. रातचे सुद्दां भोंवताले, आमच्या वाड्यार भोंवताले. गवेरेड्याचें ते कांयच नियोजन करपाक शकले ना. भटके कुत्र्यांक खरें तेंच्यांनी जसो गोरवांक कोंडवाळो दिता तसो आज गरज आसा की तेंच्यांनी ह्या कुत्र्याकूय खंय तरी व्हरून आतां सेटल करपाक जाय. बाय धाकटे बाय ते खेळटाले. खेळटा ते मातशे सकयल येयले. थंयच्यान मागीर ते कुत्रे धरून हाडले ताका. ओडून हाडले. ओडून हाडले. हे भुरगे ल्हान भुरगे हे 19 म्हयन्याचे भुरगे आपले चुकोन नकळत त्यांची नजर चुकोन गेटीच्यान भायर सरले आनी सकाळ फुडें 5:30ची गजाल आनी भायर सरल्यान ते जशें ल्हान भुरगे ताका व्हडलें कांय खबर ना. गेटीच्यान भायर सरलो काय सकाळ फुडें भायर सरल्यान ते तशें चलत हे सकयल अशें येयले. बरें थंय ताचें घर पळया. हे पळय करतले थंयच्यान ते हे स्पॉटार इतले पावले कळ्ळें न्ही. आनी सकाळ फुडें म्हाका दिसता लोकांची तितलें हें नाशिल्लें. आज सुटयल्ल्या कारणान लोकूय सुशेगाद घराडे आशिल्ले काय ना. सो तितल्यान कुत्र्यांनी हांगा तेजेर अटॅक केलो अशें दिसता कित्याक की हांगा तेजे मातशे केस मारले अशें रगत ब्लड अशें लागलें आसा. सो ते प्रमाणे जें कितें घडलां तें अत्यंत दुर्दैवी वायट घडलां. आमी तांकां पीपल फॉर एनिमल जी संस्था आसा ती येवन तांकां व्हरता आनी जवळ जवळ आमी तांकां कांय न्ही म्हणल्यार मंथली आमचो पेमेंट सुद्दां तांकां चालू आसता. कित्याक ते व्हरता तांकां स्टरलायज करता कुत्र्यांक आनी परत हाडटा त्याच जाग्यार सोडटा. कळ्ळें न्ही. आमी कितलो रिक्वेस्ट केला तांकां हांगा कित्याक उपाय ना. ते म्हणटा आमकां तशें हितून हें आसा की व्हरता ते स्टरलायज करता आनी त्याच जाग्यार सोडटा. ही कोर्टाची ऑर्डर असल्या प्रमाणे कांयच करूं शकना अशी आमची परिस्थिती जाली. कळ्ळें न्ही. आमी खंय सगळे आमचे 15 वार्डांत पळया म्युन्सिपालिटीच्या वचत ते कुत्रे हे सगळे चड जाले. सगळ्यांची फोन येता. पण आमी तरी पूण फाटल्या कावन्सील जेन्ना फाटल्या कावन्सिलार जेन्ना आमचो बाब रितेश आशिल्लो त्या वेळार एक आमी एनिमल हजबंड्री मिनिस्टरा कडेन आमी मागलां. आमी तांकां सांगलां
की आमकां गोवा डेरी कडेन एक जागा एक 500 स्क्वेअर मिटर तरी आमकां जागा दिवची म्हणून आमी पत्र व्यवहार सगळो केल्लो आसा आनी ती आमी ते आमचे फॉलोअपच आहा जेणे करून थंय जर आमकां एक बरी कुत्र्याची शेड बांदपाक मेळ्ळी की कोणाक सरलायज केल्ले कुत्रे आसा जावं जे कोणाक सरलायज केल्ले अशें सेपरेटली तांकां थंय व्हरोन जे म्हणजे आसा तितले जे खतरनाक तुम्ही पळयला न्ही आतां कितले कशे कुत्रे कशे अटॅक करतात हांगार सो ताका लागून तशें एक विचार जालो आसा आनी हे फुडले कावन्सिलर सुद्दां हांव ते हें मांडटलो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. राज्यांत रेल्वेचे ट्रॅकांचेर अपघातांची भर पडत आसा. शुक्रारा उथोर्डा वाठारांत रेल्वेचो ट्रॅक क्रॉस करतना 59 वर्सां पिरायेची मारिया दुरादोक आगताक मरण आयलें. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आमी आसात ते माजोर्डा आसात आनी माजोर्डा हांगा एक एक्सिडेंट जाले कडेन आसा. तितूंत मारिया दोरादो म्हण ती 59 इयर्स एजीची बायल मनीस जी आसा ही ट्रेनी आपटोन एक्सपायर्ड जाले कडेन आसा. आनीक ही घडपाची घडणूक म्हणली जाल्यार जेन्ना एक ट्रेन येयली आनीक दुसरी ट्रेन केन्ना पावली ती तिका कळना आनी ती मारिया डोरादो म्हण ती क्रॉस करताली तेन्ना दुसरी सायडीच्यान दुसरी ट्रेन येयली आनी तिका खंय तरी धपको दिलो आनी ती ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जाली. ही खबर जेन्ना कोकण रेल्वे पुलीस स्टेशन जे मडगांव आसा कोकण रेल्वेचें ह्या तांकां कळ्ळें. त्या टायमार तेणी रोखडेच जो PI आसा गुडलर हे आपल्या स्टाफाक घेवन थंय गेलो. तेणी पळयलें, पंचनाम केलो आनी बॉडी जी आसा ही सद्याक मॉर्गांक दवरले कडेन आसा. आमी सदां सांगतात की आनी ह्या दिसांनी खूब एक्सिडेंट जे आसात हे रेल्वेचे जाले कडेन आसात की कालच आमी एक दाखयलें एक भुरगो मेले कडेन आसा त्याची पयलीं मेले कडेन अशें करून खुबशे इन्सिडेंट आसात हे रेल्वे क्रॉस करता आसतना जाले कडेन आसात. हेजेर कितली तरी नियंत्रण हें आसपाक जाय पूण हें नियंत्रण खंयच ना. तुमकां आमी दाखयतात की कशें करून लोक जेन्ना ट्रेन वतरे रोखडी गर्दी करून पळय क्रॉस जातात आनी ह्या गर्द्यांकच डबल ट्रॅक आसल्या कारणान दुसरी ट्रॅका वयल्यान जी ट्रेन येता ही कळना आनीक तेन्ना हे एक्सिडेंट जातात. आतां पळोवया की जे मडगांव कोंकण रेल्वे पुलीस जे आसात हेणी पंचनाम केले कडेन आसा आनी फुल्ली इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा हो PI गुडलर जो आसा हो करता. आतां हे नक्की कारण अजुनूय कोणाक कांय खबर ना कितें करून जालें तें पूण अंदाज जो इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा आनी अंदाज जो आसा तो हो असो जाला हो सद्याक कळ्ळे कडेन आसा. आतां पळोवच पडटलें की पुलीस कशें तरेन तपास करता ते. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खंडगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. रस्त्यार काम करप्यांची भुरगीं आतां सेफ ना. फातोड्ड्या झारखंडाच्या दादल्यान 10 वर्सां पिरायेच्या चलयेचो रेप केलो. ते भायर ताच्या धाकटे भयणीचोय विनयभंग केल्ल्यान ताचेर पुलीस कागाळी उपरांत फातोड्डा पुलिसांनी ताका अटक केला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. गोंयांत गुन्यांवांनी हिसपा भायर भर पडत चल्ल्या. झारखंडाचो गोंयांत राबितो करपी 49 वर्साच्या दादल्यान 10 वर्साच्या चलयेचो रेप केलो तेन्ना तो सापडूंक ना. उपरांत चलयेच्या 8 वर्साच्या भयणीचोय विनयभंग केलो. त्या वेळार मात तो सापडलो. ताचेर पुलीस कागाळ जाली. फातोड्डा पुलिसांनी ताका अटक केला. गोंयांत हो गुन्यांवांचो सिलसिला चालूच उरतलो वय. आतां गोंयकारां तरी सेफ आसात हो व्हड प्रस्न पडला. अशेंच क्रायम म्हणले जाल्यार तुमकां जाणा आसतलें मर्डर रेप केश्यो मॉलिस्टेशन त्याच बरोबर डॅकेती रॉबरी ATM चोरपाच्यो जायत्यो घडणूक ज्यो आसात ह्यो गोंयांत सरास ओपनली चालू जाले कडेन आसा. अशेंच जे आसात तितून भितर चड आसा म्हण ती रेप केसीची. आज जे फातोड्डा पुलीस स्टेशनाचे ज्युडिडिक्शन आसा ह्या ज्युडिडिक्शनाक आज अशेच केस जी आसा ही केस रेजिस्टर जाले कडेन आसा ती म्हणटे मायनर 10 वर्सां भुरग्याचेर एक 49 इयर्साच्या झारखंडीन रेप केले कडेन आसा. एकच न्हय एकट्याचे रेप केल्या आनी तेजी जी धाकटी भयण आसा तेजें मॉलिस्टेशन केले कडेन आसा. हो जो चंदू सोरन म्हूण तो दादलो आसा 49 इयर्स हेणें खंय तरी ह्या भुरग्याचेर रेप केला आनी एक भुरग्याचेर मॉलिस्टेशन केल्या. ही जी मायग्रंट्स हांगा येवन रस्त्या कामाक काम करतात रस्त्याची काम करतात हांगा खंय तरी ह्या भुरग्यांचेर अन्याय जाले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो.
कोणाच्यो म्हशी आनी कोण काडटा उठाबशी अशी गत सध्या काणकोणच्या पुलिसांची जाल्या. फाटले 8 दीस जाले काणकोणचो फामाद करमल घाट, जाका मरण घाटय म्हणटात, हांकां मदींच रस्त्यार ट्रक बंद पडिल्ल्यान येरादारी करप्यांचो जीव धोक्यांत आयला. काणकोण पुलिसांकय दोळ्यांत तेल घालून रात दीस अपघात जावचो न्हय म्हणून सरकशी करच्यो पडटात. पूण कितले दीस? पळयात देविदास गांवकराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता त्या देवळाचेर आमकां जो केपें आनी काणकोण ह्या सीमेर आशिल्लो घाट मेळटा, त्या घाटाक करमल घाट जरी नांव आसलें तरी पूण त्या घाटाचेर इतले सातत्यान अपघात जाताले, ताका लागून ह्या घाटाक मरण घाट ह्या नांवान सगळे लोक वळखता. खरें म्हटल्यार जेन्ना काणकोणच्या एरियेक कितें एक्सिडेंट जाता, कितेंय प्रॉब्लेम जाता, त्या वेळाचेर रस्त्या वयल्यो गाडयो सायडीन काडपा खातीर काणकोणच्या पुलिसां कडेन एक बऱ्यांतली बरी क्रेन जाय आशिल्ली आनी ती क्रेन आजुनूय काणकोणाक मेळना. ताका लागून पुलिसां बाबड्यांक जेन्ना कितें रस्त्यार अशें कितें जाता त्या वेळाचेर पहारो दिवचो पडटा, जणू काय आपल्या प्रॉपर्टी जाल्ल्या सारकी. कारण इतल्या खातीरच की एक्सिडेंट जावन दुसरो कोण त्रासान पडचो न्ही म्हणून. जेन्ना जेन्ना अशा पद्दतीन ट्रक जेन्ना वाटेर उरता त्या वेळाचेर हे सामकें डेंजर आसता. हाजे फाटी आगोंद आनीक काणकोण जेन्ना एक गुळे हांगासर रस्त्याचें जंक्शन आसा, ह्या जंक्शनाचेर असोच एक ट्रक उरिल्लो आनी त्या वेळाचेर रातचे एक जेन्ना मोटरसायकल आयली आनी ताका धक्को दिलो आनी तो एक मनीस थंयसर ऑन द स्पॉट मेलो. आनीक आयजच जर पळयलें जाल्यार सकाळीं किंवा काल आमी अशें म्हणपाक शकता की ज्यो पावलो किंवा ज्यो नॅशनल लेवलाच्यो स्टेटा टू स्टेट ज्यो स्पिडीन वचपाच्यो गाडयो आसा, व्हडल्यो लग्झरी गाडयो आसा, त्यो इतल्यो स्पिडीन आसता की जेन्ना स्पिडीन आसा त्या वेळाचेर अशे तरेन एका सायडीन जेन्ना रोड बायफर्केशन करून जेन्ना ट्राफीक मेंटेन करता त्या वेळाचेर त्यो स्पिडीन आयल्यो गाडयो कंट्रोल जावपाक मुश्कील जाता. आनीक काल एक अशी घटना घडली की गोकुळ्ळे पाडी बार्शी हांगासरले 2 जाण भुरगे ऑन द स्पॉट गेले. म्हणजे अशें जेन्ना इन्सिडेंट जाता त्या वेळाचेर लोकांक किंवा जीव वचून भरपूर नुकसाण जाता. पूण ह्या गजालीचेर जेन्ना जेन्ना लोक बोवाळ करता किंवा मिडिया आवाज करता त्या वेळाचेर आमचे जे कांय लोकप्रतिनिधी आसात ते आपल्या पद्दतीन हें करतलो तें करतलो सांगता. पूण प्रॅक्टिकल जर पळयलें जाल्यार सद्या काणकोणच्या इतिहासांत काणकोणचो ज्या तरेन विकास जावपाक जाय किंवा काणकोणाक ज्यो बदलत्या काळानुसार फॅसिलिटी मेळपाक जाय त्यो फॅसिलिटी मेळपूच जायना. आनी ताका लागून काणकोण हें येणाऱ्या काळाक मुखार वतलें काय लोकांच्या वांगडाक वयतलें काय फाटीच उरतलें हो तितलोच मोठो गंभीर प्रश्न आसा. कारण ही गाडी आतां 8 दीस जाले अशाच तरेन हांगा बंद पडून आसा आनी ह्या गाडयेक लागून जे काणकोणचे पुलीस आसा ते जवळ 4 पुलिसांक हांगासर पहारो दवरचो पडटा जेणे करून ट्राफीक मेंटेन करपा खातीर. ना तर केन्ना हांगासर दुसरो कोण येवन धपको दिवन अपघात जावन कोणाचो जीव वयतलो हाजो कांय ताळतंत्र ना. निदान हाजे फुडें तरी काणकोणाक एक बऱ्यांतली बरी क्रेन दिवची, ना तर सद्याक बाकीची खंयची तरी क्रेन अवेलेबल करून अरेंज करून हो ट्रक बेगिनान बेगीन सायडीन काडचो अशें काणकोणकारांची मागणी आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. तळागळांतल्या पावंड्यार फुटबॉल सर्ती आयोजीत करपा खातीर हावजी खेळ परंपरेन येणावळीचो म्हत्वाचो स्तोत्र आशिल्ल्याचे गोंय फुटबॉल असोसिएशनाच्या शिष्टमंडळान मुखार हाडले. फुटबॉल क्लबांक कसल्याय निर्बंधांतल्यान सूट दिवपाचो विचार करचो अशी मागणी तांणी सरकारा कडेन केल्या. गोंय फुटबॉल असोसिएशनाचे अध्यक्ष कायतानो फर्नांडीस हांच्या फुडारपणा खाला शिष्टमंडळा सयत विविध फुटबॉल क्लबांच्या प्रतिनिधी वांगडा बिरेस्तारा जाल्ले बसके उपरांत प्रतिक्रिया आयल्यो. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्सान फुटबॉल क्लबांक मॅची वेळार जावपी हावजी खेळ तात्पुरते स्थगीत दवरपाचो सल्लो दितना येता त्या दिसांनी हे विशीं निर्णय घेवपाचें आश्वासन दिलां. कलेक्टरान जें पळय की ती बॅन करपाची ऑर्डर काडल्या ती खरें म्हणल्यार एकदम बरी आसा की लोकां कडच्यान लाखांनी रुपये हजारांनी रुपये घेतात ते खंय तरी एकट्यान जातात आनी कोणा तरी एकट्या ताचो फायदो जाता आनी 100 ते 200 हजार भर लोकांच्या बॉल्सांतले पयशे थंय खर्चून एकट्याच्या कोणा तरी पोट भरता आनी कितलेशा कुटुंबां रस्त्यार पडटा. ही एक व्यसन जो पळय हावसे पळय चलता त्यो खंय वायट आनी ह्यो खंय बंद जावपाक जायच. GFA club who is registered with GFA and who is conducting these houses during our inter-village tournament. हावजी आमकां आतां सद्याक तेणें सांगलां जे तेंचे प्रोसिजर आसा तो ते कंटिन्यू करता म्हणला आनी थोडे दीस तुमी
होल्ड ऑन म्हणून चलता बिकॉज दे आर वर्किंग ऑन द सिस्टम लायक हाव इट इज लायक नो self-sustaining income housing is conducted as a self-sustaining system so that the clubs don't get involved with any adverse funds coming from outside and all. हावजी बंद केल्या ते सटन टार्गेटाचे बंद केल्या आता वेर्ना 22 तारखेर मार्चाचे हावजी आशिल्ली ऑर्गनायझरांनी हावजी केली वेर्ना नागवा ऑर्गनायझर ते आणि सेम डे हावजी नावेली आशिल्ली ओके पुलीस म्हणटा DYSP येयलो की हावजी बंद करपाक DYSP सारको इंट्रस्टाचेर येयलो की इलिगल म्हणून आपण बंद करता तुमकां हावजी करपाक दिना ओके सेम डे हावजी नावेली आशिल्ली ती चालू जाली हावजी जावन गेली वेर्ना इलिगल लागलो दुसरी सुवातेर चालू जावन गेली नेक्स्ट डे आमी हेजे कडेन गेले SP कडेन गेले SP म्हणटा इट इज आय हॅव गिवन ब्लँकेट इन्स्ट्रक्शन to all DYSPs and SDPOs not to permit any हावजी बरी सांगलेले आसतना जाली हावजी जाली आमकांय जाय हावजी जावपाक पूण मुगे एकूच मुद्दो कितें आहा तुमी टार्गेट करून हावजी करूं नाका हिंगा बंद आनी दुसरे कडेन ना दिता सगळ्यांकूय दिवपाक जाय आनी हावजी जावपाकूय जाय मेन टोर्नामेंट हावजीचेर आमकां तेमी कितें तरी गव्हर्मेंटान दिचेर आनी ते जातले चडशे आमी कॉन्फिडंट आहा गव्हर्मेंटाचेर आमचेर विश्वास आहा की आमकां परमिशन मेळटलें हावजीचेर आमचे मातशे बॅलन्स जाता आमचे क्लबाचे एक्सपेंडिचर मातशे बॅलन्स जाता सो हो आमकां एक आदार आनी प्रेसिडेंट हॅज टेकन अ गूड डिसिजन बाय मिटींग CM बाय मिटींग अवर कलेक्टर सो एक बरें केलां काम केलां आनी वॉट एवर टॉक वी हॅड इज अ व्हेरी फ्रुटफूल हावजीचे एकूण आमी टोर्नामेंट बीन हें करूं मेळ कोणूय टोर्नामेंट करपा ना मागीर अशें करून एकूच जाल्यार एक हावजी म्हण एक येता थोडे अशें करून हें करूं जाता न्ही हावजीचे आमकां इनकम आनी ते हावजीचे आमी बरो टोर्नामेंट करता ग्रँड अशें करून मागीर क्लबूय अशें करून बंद टोर्नामेंट बीन करना न्ही मागीर प्लेयरूय वयर चडपाना गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. म्हापसा पेडे वाठारांत ट्रकान वीज खांब्याची वायर मोडिल्ल्यान ट्रका फाटसून आशिल्ल्या कारीचेर वीज खांबो पडलो. कारीचे बरेच लुकसाण जाले. बरें म्हण बरें, जिवीतहानी जाली ना. पळयात. फुडल्यान गाडी येताली फटाफट वयता स्लो आतां स्लो जाली उबी जाली म्हणून हांव तेच्या फाटल्यान फाटल्यान वयता जाल्यार डप आवाज आयलो फाटल्यान देवाच पळयता जाल्यार बोल कहो पडलो म्हणून हांव पळयता जाल्यार खांबो पडलो ते पळयता जाल्यार वायर पडा ओडून आणि आता डॅमेज किती झालं ट्रक था तो पता नहीं चला जब पता चला ना तब गिर गया था मैं उधर ही रुक गया. मतलब आपकी गाड़ी के ऊपर के जो मतलब कैरियर का है उसको जो वायर लगी तब आपको पता नहीं चला. आगे से निकल गया ना इसलिए कोई नहीं पीछे जब आया ना वो निकल गया वो फंस गया ना वो गिर गया तब मैं उधर ही रुक गया. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव प्रन्योकार पोळ्या फुडल्यो खबरो. बाणावली दर्यादेगेर नुस्तेमाऱ्यांच्या जाळ्यांत 5 दिसां आदी 2 कासव अडकल्ले. तातूंतलो एक गंभीर जखमी जाल्लो. ताचेर उपचार चालू आशिल्लो. त्या कासवाची भलायकी सद्याक बरी आसा आनी ताका निरीक्षणात दवरला. जाल्यार दुसऱ्या कासवाक दर्यादेगेर परतून सोडलो. पळयात. आमकां चड खुशालकायेची खबर कित्याक ही धाकटी बेबी टॉटल आहलो ती हेल्थी आहलोली आनी आमगेली वेट डॉक्टरा आदरान आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा आदरान आमी ती आतां सानसेटा उदका सोडी आनी जेन्ना सोडल्या तो ती जापा जाप कोण गेली आनी वेट डॉक्टराक हांवें विचारली हाव ओल्ड इज दीस टॉटल तेणें सांगलां म्हाका ती काली 6 वर्सां आहलो म्हूण आनी दुसरी कितू वर्सां आहलो काय म्हळ्यार तेणें सांगितलां ती 16 वर्सां म्हूण. सो हांवें मुगे धाकटे चेडवाको विचारलें एक टोटल कितू वर्सां तुका रावता बाये म्हूण. तेम टायम आतां भुरगीं ती हुशार तें डाक डाक नेटाचेर गुगलाचेर मला एक टोटल स्टेईंग मोर दॅन 100 years लिवींग. सो आय एम सो हॅपी ही 6 वर्सां टोटल आहा तेका आनी 100 वर्सां लायफ मेळ्ळी
आनी 16 वर्सां हांवें तेकाय 100 वर्सां मेळ्ळी. सो तेका लागून हांव देवाको मागोतां हे सगल्यो कांसोड भियाल्ल्या आनी आमगेले नुस्तेकार भावां मेळ्ळे आनी कोणूय बिचीर मेळ्ळे जाल्यार सोड तांकां एक गूड लायफ दिची. जे फाटले दिसांत तुमकां आमी दाखयलें की बाणावले बिचाचेर जे 2 कासव जे आसात हे दर्यांत झाडांक घुस्पून कशे इंजर्ड जावन उरले आनी तांकां जे ब्राझिलाची स्टुडंट तांकां घेवन जो पेले गेल्लो फिशरमॅन जो डॉल्फीन दाखोवपाक तांकां ती थंय मेळ्ळे. तेणी तांकां रेस्क्यू केले आनीक बिचार हाडले आनी बिचार हाडून तेणी रोखडेच कोलवा पुलिसेक आपयले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आपयले आनी तेंच्या हातीन ते दिले. कित्याक एक जो कासव आसलो तो खूब इंजर्ड आसलो, तेजे पांय जो आसा खूब डॅमेज जालो कित्याक ही जाळ जी आसा ही जाळ भरोन तेका आनी दुसरो जो आसा वो मातसो इंजर्ड आसलो म्हणटरीक तेका रोखडे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तांकां काडून हॉस्पिटलांत व्हेले आनी तेंचेर जाय तो ट्रिटमेंट केलो आनी ट्रिटमेंट करतरी सद्या एक कासव जो चड इंजर्ड आसलो तेका तेणी दवरलो आनी जो धाकटी एक कासव आसलो तेका चड इंजरी नासली तेका ट्रीट करून 4 दीस दवरून आज तेका बाणावले हांगा जे कडेन धरलो थंयच हितूंक तेका आज सोडलो. The turtle was caught in a net actually. So was starved for like say 3 to 5 days. Then there are flipper injury to both of the flipper and front flippers. So we treated them with the pet meds and supplements, because fluid therapy also. Now he is eating proper regularly and also able to dive in. So he ready for it. Now he is okay. Yeah. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. सप्तकाच्या शेवटाक नितळ मळब आसतले. सुक्या हवामानाचो अदमास आसा. उष्ण तापमानांतल्यान विसव मेळपाचो संकेत IMD दिवंक ना. सकाळी कांय सुवातांनी धुके पडटले, दनपारा खर उष्णताय जाणवतली. देखून भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. आयच्या चडावत आनी उण्या तापमान 34 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोट धनयांक खासा शिटकावणी दिवंक ना. सप्तकाच्या शेवटाक नितळ मळब, सुक्या हवामानाचो अदमास. सकाळी कांय सुवातांनी धुके, दनपारा खर उष्णताय. भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे तापमान 34 ते 27 डिग्री सेल्सियस. बोट धनयांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.